Testing. पेरणे Check. सांगे Check. 1, 2. पिरगोजेच्या मुरल्या आणि पिरगोजकारान गोवाई सोर्गीचे सूत फावो प्रितीच्या भावां भयणीनो, भाग्यवन जोसेफ आज आमच्या गोंय दामान दिओसिसीच्या आस्कारेचे परबेची 9 दिसाची तयारी आमी कालच्या दिसा सुरू केल्या. आज नोव्हेनाचो दुसरो दीस शुक्रार आनी शुक्रार म्हणल्यार खेरीत भाशेन भाग्यवन जोसेफाच्या देवोत्सवाचो दीस, ताचो आवडीचो दीस 8 जानेराची. आयचो विशय कुशे मनान गरीब जावन तुमी म्हजे गोवाय जायात. हो दीस भेटयला दिओसिसीच्या गवळीक सचिवालयाच्या पास्टरल सेक्रेटेरिएट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर. आयच्या दिसा आमी मागतांव राया, पेरने आनी सांगे वाराद डिनरीस हांचे पासत. राया वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजोयो कामुर्ली, कुडतोरी, लोतोली, मायणा कुडतोरी, राशोल आनी राया. पेरने वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजोयो आरांबोल, मायणा कोरगांव, मांद्रे, मोर्जी, पेरने, केरी, तिराकोल, तोर्मास, तुये आनी वायतुंगोर. आनी सांगे वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजोयो कोले, दाबाळ, रिवोना, सांगे, सांवोर्दे आनी वाडे कुर्ती. आयज ह्या नोवेनाच्या मिसार मुखेल यादनीक आनी प्रबोचन करपी पाद्री योजिको पेरेरा, सांवजे दे आरियाल इगोर्जेचो पादविकार तो. ताचे बरोबर ह्या बलिदानांत वांटो घेतलो पाद्री रोमियो गुदिनो, दिओसिसीच्या दोतोनीच्या वावरा केंद्राचो संचालक वो वडील तो. आनीक ताचे बरोबर आनीक एक यादनीक आसतलो पाद्री रिचर्ड रॉड्रिगीस, ह्याच केंद्राच्या वावरान मिसळ जाल्लो आसा ह्या खात्याचो केंद्राचो वांगडी कसो. तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान ह्या म्हज्या पाद्री भावांक आनी तुमकां सगल्यांक मोगाचो येवकार हांव दितां. बरे भाशेन ही भेट जावची म्हूण मागुया. भावा भयणीनो,
बागीवन जुजे वाजाच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसाक तुमकां सगल्यांक येवकार. संवसारी नोदरीन गिरेस्त आसुनूय बागीवन जुजे वाज देवा मुखार कुशेमोनान गरीब जावंक वावुरलो आनी अशें देवाक मानता तसलो जालो. हेंच करूंक आयच्या नोवेनाचो सेवाधर्म आमकां हुस्कायता. हे मनान दवरून बागीवन जुजे वाजाच्या पावलांनी चलूंक कुशे मनान गरीब जावंक आमी वावरुया. गीत गावुया, देवा मुखार उबो रावच्या. Amci modlia favona stana fukiamo ga devanam kaektai gilia favona stana fukiamo ga devanam Ci utor kanar podo saler civo con usuro Kashaka civi corcia ai still am solo tolo Kashaka civi corcia ai still want solo tolo बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. देव जावनूय ल्हानवेक चाकोर मनीस जालो. जेजूची शांती कृपा तुमचे सगळे आसूं. तुमचे sobie asu मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवान आमकां गिरेस्तकायेन बोल्ल्यान ताणें आमकां वेळ दिला. हो वेळ बरे उपयोगाक घालूंक आमकां भलायकी फावो केल्या. आमचें जिवीत सुफोळ जावंक तें शेगुणांनी नेटयलां. आमच्या संवसाराच्या पयणाक गरज तें आनी हेर सोगोट बरेपण आमच्या जिवितान ओतयलां तें घेवन आमी सदां काल खोशे मनान गरीब जाल्लीं देवाक जाय. हाचेर नियाळूंक आनी अशें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आयच्या नोवेनाचो विशय खोशे मनान कोरी जावंक तुमी म्हजे गोवाय जायात आमकां आदार दिता. आमी ह्या संवसारांत येताना कांयच घेवन येवंक नात आनी वेतानाय कांयच घेवंक वेचिनात. पूण आमी ही इतली सोगोट गिरेस्तकाय पुंजावून दवरतांव ती कोणाक आनी कित्या पासत. ही गिरेस्तकाय जायते फावटी स्वर्गार वचूंक आडकोळ जाता. पूण जो आपणा लागीं बरेपण आसा तें दुसऱ्यांक वांट्टा आनी खोशे मनान गरीब जावन जियेता. ताका जेजूक गोवाय दिवंक सोंपें जाता. असलें जिवीत जिवंक आमकां ह्या मिसांत आदार मागुया. तशेंच हो दुसरो नोवेनाचो दीस दिवोसेजीच्या गवळीक सचिवालयाच्या पास्टरल सेक्रेटेरियट आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयलोलो तेन्ना ताचो वावर फळादीक जावंक आनी तूंय वावुरतेल्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण
या मिसांत बापा लागीं मागुया. देवान आमकां साबार देण्यांनी भरल्यांत, वेगवेगळी देणी दिल्यांत. देणी आमचेच खातीर न्हय, दुसऱ्या खातीर आमी वापरूं. हे देण्यांनी आमी ग्रेस जाल्या, पूण गरजेवंताक आमी पावूंक आनी तरेन जेजूक आमी गोवाय जावंक. जायते फावटी हे देवाचें बरेंपण आमी वळखूंक ना आनी एक गूण दिल्ले दुसऱ्या खातीर आमी वापरूंक ना, गरजेवंताक आमी दिवंक ना. चुकल्या म्हूण देवा थंय बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पोदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. आमेन. प्रार्थूया. देवा, तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कऱ्या संत जुजेबाजाचे देखीन आनी मोणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक हाजीयेच्या शिमा पर्यंत पळजोडायली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर परगटलेले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ ओदीक ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विश्वासी साक्षीदार आमकां कर. आमच्या सम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गौरव देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें हें, जो थोडें वोंपता तें थोडें लुंवता आनी जो चड वोंपता तें चड लुंवता. आपणें दिवंक थारायलां तें जण एकल्यान दिवचें. तोंड वांकडें करूंक वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय, कित्याक जो हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. तर तुमकां सगळी देणी उपट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेळ्ळें म्हणटोच दयाल कर्ण्यो करूंक तुमकां ओगलें कित्याक आसतलें? कित्याक अशें बरयलोलें आसा, भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बलांक दिलें. ताचें प्रमाणीकपण सासणाक तोखता. जो वोंप्यांक बी आनी ताका पोसूंक खाण जेवण दिता तो तुमकां बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो.
देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा स्वतसान पाळटा तो मनीस बागी. तांची सोसत प्रितुमेचेर बोलीस जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची सोसत सुदोव. जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करूंक उश्णें दिता. प्रामाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो नितेकाली. जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना. तो आपले खालीच गोट दवरता ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपल्या दुस्मानाचे गोट्टान जाले पळोवन तो दादोशी जातलो. जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. सोदोळ हातान तो दुबल्यांक वांटा. ताचें बरेपण तोखतले सोदांखाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. जबाब. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvespora, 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 che devorte udarbo. आमच्या सोम्याची जुचे आमी ग्रिसावची काती आपूण जालो दुर्बो. Sorvespora, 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून फारिसेवांक सांगले कोण एक गिरेस मनीस आसलो. तो तांबडी नाजूक सुणी आंगोसरां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा व्हडा दोबाज्यान बोरीं बोरीं जेवणां करीत आसलो. आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी सगळो चवणांनी भरून ताच्या दारवट्याशी पडोवन आसतालो. गिरेस्ताच्या मेजा वयलें पडटा तें खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून येवन ताची चवणां लेवताली. मागीर जालें तें तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका अब्रामाच्या गोपान व्हरून दवरलो. तो गिरेस्तय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. हेमकोणांत आटे विटे भोगता आसतना आपले दोळे उबारून अब्रामाक आनी ताच्या गोपान आसलेल्या लाजाराक ताणें पयस देखले. नशीब मारली. अब्राम बाबा म्हजे चुरचुरे दवर आनी आपल्या बोटाची थेंबी उदकान बुडोवन म्हजी जीप थोडावंक लाजाराक धाड. कित्याक ह्या उशांत हांव भारी वळवळटा. आनी अब्रामान म्हळें पुता म्हज्या तुज्या जिवितांत जितलें तुवें सूख भोगलें तितलें लाजारान दूख सोंसलें म्हूण उगडास तर. म्हणटच आतां ताका बुजवण मेळटा.
आनी तूं दोगदोगताय. तितलेंच न्हय, कोण हांगा जावन तुमचेशी वचूंक सोदीत जाल्यार ताच्यान जायना. न्हय म्हूण तुयतान हांगा येवंकूय जायना. कित्याक आमचे आनी तुमचे मदें मोठें व्हडलें पाताळ थिरायिल्लें आसा. तेन्ना ग्रेस मनशान म्हळें, तशें जाल्यार बापा ताका म्हज्या बापायच्या घरा धाड म्हूण तुजे लागीं परातून मागता. तर म्हाका 5 भाव आसात, तेय ह्या वडवड्याचे सुवातेर येना जावंक लाजारान ताका शिटकावचे. पूण अब्राहमान ताका सांगलें, तांकां मोइसेस आनी प्रवादी आसात, तांचे ताणें आयकुचें. ताणें म्हळें, तशें न्हय अब्राहम बाबा, मेल्ल्यांतलो कोणूय तांचेशी वचत जाल्यार ते मन बदलतले. शेकी अब्राहमान ताका सांगलें, मोइसेसाचे आनी प्रवाद्याचे ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणूय जिवून जाल्यार लेगून तांच्या मनान सत रिगचें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, संत जुझेवाजाक ल्हानूच सन गरिबांचो मोग. ग्रीस कुटुंबांतलो तो, तरी गरिबांचो मोग आसलो ताका. कोणी भिकारी आयल्यार ताका दान दितालो. गरीब भुरग्यां बरोबर खेळटालो. कोण शिकूंक जोड मनाचे आसा ताका शिकयतालो. गरीबसाणीचो आकार घेवन जेजूक तो गोवाय जालो. गरीबसाणीन जायत्यांक गुलामपणान चेपून दवरता म्हूण तो जाणा आसलो. हे खातीर मनीस तरेकवार गरीबसाणीन सोंसता तें पळोवन आपुणूय गरीबसाणीचो भेस घेता. जावं कुडीचे गरीबसाणीन, जावं मनाचे गरीबसाणीन, जावं काळजाचे गरीबसाणीन देखीक बोक्षणें दिवंक जायना. तशेंच आत्म्याचे गरीबसाणीन फुडें मागणें बीन करूंक जायना. असली गरीबसाणींतली तांकां भायर काडूंक तो वावुरता. चालतें जिवीत ताचें जालें. चुटी करून आसतना तो एक चाकोर कसो वावर करपाक लागलो. जाफना जेजूक परगट्टना तरेतरेचो बेस ताणें घेतलो. एके वेळार धोबी जालो, एके वेळार पदीर जालो, नुस्तेकार जालो. तरेतरेचें रूप घेवन जेजूचो दूत जावन जेजूच्या मोगाक तो गोवाय जालो. लोकांचे सोदीक गेलो. मनशा भाशेन कसो तांचो भेस घेतलो. तांची परिस्थिती आपणाचेर घेतली. आनी जायतीं जाणां ताच्या साद्या वावराक लागून जेजूशी परतलीं. जायत्याचो भावार्थ वाडलो. दुसऱ्यांक बरेपण मेळिल्लीं तीं ताचे भाशेन दुसऱ्याक दिवंक लागलीं, बरेपण करूंक लागलीं. बाबडीनो, आयचे वाचपा आमकां असलो संदेश दिता की जी कोण ल्हान जाता, गरीब जाता, ताका स्वर्गार मुकुट आसा. घडये संवसारान मान ना, पूण स्वर्गार देवा मुखार कशे मनान गरीब ती सुभागी, कशे मनान गरीब जाता, गिरेस्त जावनूय गरीब जाता. स्वर्गीचे राज तांचे. जेजूचेच पळोवया. जेजू देव, सोर पदवेदार, तरी आसतना मनशाची गोत ताणें घेतली. ल्हान दुर्बळ जालो, गोठ्यांत जल्मलो, साद्या घरांत, थोड्याच्या घरांत वाडलो आनी चाकोर जालो. तो म्हणटा, तुम्ही म्हाका सोमी दोनी म्हणटा, पूण सोमी दोनी जावन हांवें तुमचे पांय धुले. शिसांचे तो पांय धुता. सादो मनीस म्हणटा. कोल्यांक सुद्दां दोले आसात, सुकण्यांक सुद्दां घोटेर आसा, पूण मनशाच्या पुताक रावंक एक सुवात ना. सादें ताजें जिवीत. आमी आयज लाजार आनी हाची खबर आयकल्या. लाजार एक गरीब मनीस. लाजार म्हणजे देवाचेर पातयेतालो.
सुणी सुद्दां ताची चवणां लिवताली कितें पडटा काय पडयतालो घरचेमत आसलो आनी गिरेस्त मनीस सगळी नाजूक आंगसरां न्हेसतालो मोजा मारतालो दोगूय मेले पूण अशें म्हणटा लाजार आब्रामाच्या देवाच्या घरांत पूण गिरेस्त मनीस हें कोणांत कित्याक काय ताणें आपणाक दिल्ली गिरेस्तकाय वो कितें दिल्लें इतलें ताका नाका आसलें ताणें त्या लाजाराक दिवं येतालें ताच्या घरचेवताक ताणें पावूं येतालें हें ताणें करूंक ना जेजू आमकां म्हणना की गिरेस्त मनीस स्वर्गार वेचना म्हूण एक कडेन म्हणटा तो गिरेस्त मनशाक कठीण जातलें कित्याक मनशाची मूठ सुटोना एक फावटी पूण गिरेस्त मनशान सुद्दां गरीब जावं येता जेन्ना तो आपणा कडेन आसलोलें दुसऱ्यांक दिता न्हयच दोडू पूण आपले गूण सुद्दां दुसऱ्यांक दिता गरजेवंतांक पावता तांची परिस्थिती वळखता तांच्या दुकान वांटो घेता तोय गरीब जाता मागीर पावलो आमी दुसरें वाचप आमी घेतलां तो म्हणटा आमचे लागीं तरेतरेची गिरेस्तकाय आसूनय जायती गिरेस्तकाय आसा एक गरीब मनशा थंय सुद्दां जायती दुसरी देणी आसतली जी कला आसतली आमी गिरेस्त धुडवानीच पडयना पूण देवान दिल्ले गूण आसा तुका हो गिरेस्त जावन तरेतरेची गिरेस्तकाय बागेन पावलो म्हणटा गरीबसाणान जिवन आमच्या लागीं आसा तें आसता टोण्यान दुसऱ्याक दिवन आमी दिता तेन्ना देव आमचेर कुशल जाता देवाचो आशिर्वाद आमकां मेळटा सुभागी आमी जाता आमी जायते पाटी दिता ते पाटी ओगड्यावाणी दिता उरलेलें आमी जाणा जेजू ते वस्तुरेक वाखाणटा ती गरीब 2 नाणे घालता जेजू म्हणटा तेणी चड घातली कित्याक आपणा आसलें ते पासून तेणी दिलें गिरेस्त मनशांनी दिलें चड आसलें तें चिमटो काडून दिवना तेणें आपणाक पूण हे वस्तुरेन दिलें सुभागी ती जायते फावटी आमी दिता दुसऱ्यांक गुणगुणून दिता दुसऱ्यांक दिता आमचें नांव मेळोवंक दिता आमी आमचें नांव आमकां जोडूंक जाय आमी चिमटो काडून दिना आमकां ते बायलेन चड दिलें आमी देवान आमकां जायती देणी दिल्लें आसा आनी बागेन पावलो म्हणटा गरीब जावन सोदोड हातांनी दुसऱ्यांक वांटा ताचें बरेंपण सुद्दां आसा गिरेस्तान आमी सगळे तरेन उदार जातोच आमचे सेवे वरवीं आमी जेजूक गोवाय जावं येता भाव भयणीनो देवान आमकां जायती देणी दिल्यात हांव धोडूच म्हणना दामून चेपून देवान आमचे उटेन उडयल्लें आसा देवाक जाय आमी ते दुसऱ्यांक दिल्ले दुसऱ्यांक वांटलेले न्हयच दुडू पूण आमचो वेळ आमचें बरें उतर आमची सेवा आमचे गुण जेन्ना आमी दुसऱ्यांक कुशल करता गरजेवंताक कुशल करता आमचीच कुशलकाय भोगूंक पावता कशें म्हणून गरीब जावन ह्या संवसारान गोवाय कशें जावंक जेजू आमकां आपयता आनी कशें जावं येता आमची गिरेस्तकाय पूण आमचे गुण आमकां टॅलंट देवान दिल्ले आसा पूण आमकां गिरेस्तकाय आसा पुर्वजांनी दिल्ली आमकां दवरलेली आसा वो आमी कश्टांनी केल्ली आसा आमी ती गरजेवंतांक दिवंक तांकां आदार जावंक जाय ती तांकां न्हेसोवंक ना म्हाका कडेन जाय तें न्हेसप आसा एक तरी दुसऱ्यांक दिवं येता म्हाज्या कुशाल करूं येता म्हणजे थंय जेवण आसा जाय ते पिड्यार करता व्हडलीं व्हडलीं जेवणां करता पिड्यार करता पोटा बडो भुकेला ताका आमी दिवं येता कितल्यो वस्तू आमच्या घरान आसता नाका इतल्यो वस्तू नाका म्हाका पूण दुसऱ्याक कडेन गरज आसा ताका आमी दिवं येता हे तरेन हांव गिरेस्त जावनूय गरीब जावं येता तर भाव भयणीनो जाय ते दिता तें परतें घेवचें आशेन दिवचें न्हय परतें मेळटलें म्हूण दिवचें न्हय गरीब जावया खुशे मनान गरीब जावया आनी स्वर्गीचें राज आमी जोडया खुशे मनान गरीब ती सुभागी हें सुभागीपण आमकां ह्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया
खुशे मनान जी कोण गरीब खरेंच बागी स्वर्गीचे राज खरेंच तांचे आमचे धर्मीक वडील तशेंच देशाचे फुडारी आपले सोदरे वयले देवून गरिबां सोवे मोग आनी उस्को दाखोवंक आनी आपल्या जिवितांतल्यान ल्हान दुबल्याचे सेवक जावन मोगाचे गोवाय ते जावंक आमी मागताव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोजे पासत अपमान बोगलांट कोश्ट तुमाळो भोगूंक पावशात जाल्यार तुमी खरेंच बागी. हो दुसरो नोवेनाचो दीस गोवलीक सचिवालयाचे आनी दोतोनीच्या वावरा खातीर भेटयला. थंय वावुरतेल्यांचेर आशिर्वाद पडूं म्हूण आनी हो वावर फुडें व्हरतना तांकां आडकोळी मेळटात तांचे मोदें पासून तांणी जेजूक गोवाय दिवंक आमी मागताव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. काळजान जी कोण नितोळ निर्मळ खरेंच बागी देवाक पळोवंक खरेंच पावतात. दर एका क्रिस्ती भावार्थ्यान जें कितें आपणा लागीं आसा तें आपणाचें न्हय पूण देवाचें म्हूण ओळखून घेवन दुसऱ्यांक आनी अदीक करून गरिबां आनी गरजेवतां पासत तें वापरूंक गोवाय जावंक आमी मागताव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सगल्याक जी कोण शांती करतात खरेंच बागी देवा भुरगीं खरेंच म्हणची. राया पेरणे आनी सांगे वाराड्यांतल्या फिरगोजेच्या गोवळ्यांक आनी फिरगोजकारांक गोवायकेचें जिवीत जियेतना बरी भलायकी आनी मेळ्ळ्यांत तांकां स्वर्गीचें सूख फावो जावंक आमी मागताव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आतां जी कोण रुदोन करतात ती खरेंच बागी तांकां बुजवण खरेंच मेळटा. कोविड-19 एपिडेक आमचेर सगल्यांचेर जायतो वायट आनी गंभीर परिणाम हाडला. देवान आपले काकुतीन ही पेस्त पिडा आमचे वेली बेगीनूच पयस करूंक आनी आमच्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून आमकां बुजवण मेळची म्हूण मागताव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा ही आमची मागणी ऐक तुझ्या पुता जेजूची नावी. आमेन. उंडो सोरो ह्यो आमच्या वावराच्यो कुडा बापाक भेटयतना आमचें सूख दूख वावर दोंदो आमचे कोश्ट त्रास आमची म्हातारी पिराय आनी पिडा अदीक करून आमची ओत्मीक दुर्बळकाय आनी सगळें आमचें जिवीत देवाक भेटोवया. गीत गावया तुकाच बापा. Sur moci dita tuka ekanie tuka swomto sur moci tuđe se korka šele moci hatke moci paige स्वीकार कर आता गोशे तुझो मोहिमो पोरगोट करू शुकबो सगल्यांक दिवू
मागता तुका एकाने तुकाच भोगता सोर मोचे तुझे से कोरकाशेले म्हज्या भावा भयणीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नागे पवित्र सोबीच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवूंक. हो मोगाळ बापा, संत जुझेवासाच्या आमच्या गोंयच्या द्रोम प्रांताच्या आस्कराच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर खनवळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोड काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचे दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग दुसऱ्यांक ओ क्रिस्ती लोकांक मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी सर्वेस्पराताय वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर कडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुझेवास हे तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवान जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbarazo sorvets por tu Sorgani socar bola tuja vojbova Usorgi tu kasoj zoj Usorgi tu kasoj zoj Sorvespora cinavi eta takasoj Usorgitu kasoj Usorgitu kasoj बापा, खरोच तूं पवित्र. तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें,
तुम्ही समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खास, नव्या आनी ससनीक खोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो घोट पोरगोटूया. Gesù melo, Gesù জীবন জানা, Gesù nowianie tolo. Gesù melo, Gesù জীবন জানা, Gesù nowianie tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडमणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंतसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती, तिचे पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जुजेवाज आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जुजेबाज शेजारच्या भुरग्यां बरोबर खेळटालो, अंकिरीत गरीब भुरग्यां बरोबर तांकां शिकयतालो, दोतोनी शिकयतालो, आपली फ्रिगोजेन दोतोनूय शिकयतालो. हें मागणें जेजूनय शिकयल्लें, ताणें शिकयलां. तेंच मागणें धीर घेवन बापाक म्हणुया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय
आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशेपरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मगान शांती दिया. शांती. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शिवंक वेता ती आमचेर झट्टी आनी खास्ताडी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी दिवं. अस्त जेजू देव जावनूय ल्हानवेक चाकर जाला, गरीब जाला. ताच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळ. बाबा भयणीनो, ओत्मीक भाशेन आमच्या काळजांनी आयिल्ल्या जेजूक आतां आमी नमस्कार करुया. म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक म्हाका कधीच दिवं नाका. आमेन. पवित्र कोंबड्यां घेवंक आमी तयार जावया. जेजूक खूद आमच्यान घेवंक नजो म्हणटूच उत्मीक तरेन ताचे ताय आमी काळजा मनान एक जावया. असले ओत्मीक भाशेन जेजूक आमच्या काळजांनी आशेवन शिवताना गीत गावया राजाचें जेवण. Surgincha razan kele Chevon volya
फेस्ताचे राजकुराच्या लग्नाचे राजकुराच्या लग्नाचे सुर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे राजकुराच्या लग्नाचे राजकुराच्या लग्नाचे आगोस्त्र घालून नवी राजाच्या जेवणाक सोगली बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी आगोस्त्र घालून नवी राजाच्या जेवणाक सोगली बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी. प्रार्थूया. सर्गींच्या बाबा संत जुजेवाजाक मान दिवन ह्याच्या नोवेनान संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुझे देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुझ्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचे सरवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटून धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. म्हजो खेरीत दिनवास पाद्री युजिको पेरेरा हांकां आमचे मदें येवन ताणें इमिसाची भेट आमचे पासत भेटयल्या आनीक देवाचें उतर आमकां परगटलां ताचे पासत. तशेंच म्हजो खेरीत दिनवास पाद्री रोमियो गुदिनो हांकां दिओसिसीच्या दोतोनीच्या वावरा पासत आनी हेरूय वावरा पासत आमी मागला ताचो वडील आनी प्रतिनिधी कसो तो आमचे मदें आसलो. तशेंच ह्या दोतोनीच्या वावराच्या केंद्राचो वांगडी कसो पाद्री रिचर्ड रॉड्रिगीस आमचे मदें आसलो. पयस तावन ते आयल्यात. खेरीत भाशेन अपुर्बायेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्यो कांय कळवण्यो. नोवेनाच्या दिसांनी 2 मिसां जातात. सकाळीं 7 वाजता कोंकणी भाशेन, दुसरे सकाळीं 8:15 वाजता इंग्लीश भाशेन. दोनूय मिसां आमकां ऑनलायन ओ लायव्ह पळोवंक मेळटात. आमच्या दिओसिजान वेबसायटीचेर ओ CCR TV, GCTV, HCN चॅनल फकत 7 वरांचे मीस, मागीर गोवा न्यूज बी यूट्यूब चॅनलाचेर दोनूय मिसां आनी ही मिसां पळोवंक मेळटात त्या त्यांच्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय. परबी दिसा 3 मिसां जातलीं. सकाळीं 7 वाजता कोंकणींतल्यान, सकाळीं 8:15 इंग्रजींतल्यान आनी सकाळीं 10 वाजता कोंकणी भाशेन हे दोबाजीक परबेचे मीस. सगळीं 3 मिसां ऑनलायन लायव्ह आमकां पळोवंक मेळटलीं. तशेंच सांगला ते भाशेन त्या तांच्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय आमकां ती मेळटलीं. फकत ह्या मिसाक म्हणजे दोबाजीक परबेच्या मिसांत दिओसिसीचे कांय प्रतिनिधी खुद मिसांत वांटो घेतले, जावं पाद्री, धार्मिका आनी लौकीक. नोवेनाच्या दिसांनी आनी परबे दिसा भाग्यवंत जुजेवाजाचे मुर्तीचो आनी ताची पवित्र रेलिकेचो उमो घेवंक भाग्यवंत जुजेवाजाची सांकवाळ उक्ती आसतली. सकाळीं 8 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत. तशेंच भाग्यवंत जुजेवाजाचे मुर्तीचो उमो ह्याय जाग्यार आमकां मेळटा.
बाबा बुडीनो तुम्ही जाणवत अवचित वातावरण बदलल्यान घोडघोड मारून पावस पडटा आतां पासून पावस पडटा पळय आनी आमची मिसां लायव्ह करूंक वो सगळी मांडाबोळ चलोवंक मातशें म्हणून हांव बरीच आळखोळ जाता आनी हांगा जाणात तुमी कांय इलेक्ट्रॉनीक जावं इलेक्ट्रीक वस्तू आसात थोड्यो भिजल्यात म्हणटच तुमी आमकां मातशें समजून घेतल्यात म्हूण आमी जाणाव ताचे पासून तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळें बरे भाशेन जावचें म्हूण आमचे पासून मागात म्हणटा ही आमची विनंती तुमी कानार घेवची देव बरें करूं सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं सर परबेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात खुशी मनान गरीब जावन जेजू गांवाक जावन ताचेच शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भागिवोन जुजे वाजाचे नोवेना मागणे मोगाळ बापा तुज्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी वोपले ताच्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवकाक भागिवोन जुजे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्ख्या जिवितांत बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्योंतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सात म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मोजतीन आमकां हो उपकार फावो जाव म्हूण मागता उगीच रावन तुका जाय तें माग हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन खुशी मनान गरीब जावन सर्गीचे वाटेर चलतना भागिवून जुजे वाजाचे ओत्मीक दुर्बळकायेची देख घेवन बासावून आनी हें करूंक ताचीच मोजत मागूंक ताच्या मानाक गीत गावया जुजे वाजा आमच्या बाबा भागिवून सगळ्या आमच्या बावा विनोद्यांक तुजी मोजत पावोय साक्षी दिवं जेजू बावत बोरसू उर्बेन वोर आमकां जागोय जुजे वाजा आमच्या बाबा तुझे पासो अर्गा मोयमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या अर्गा मोयमा ससना ससना जुजे वाजा आमच्या बाबा तुझे पासो अर्गा मोयमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या अर्गा मोयमा ससना ससना